एसोसिएशन आसा पळय तेजी आमी दया पागी म्हणून आसा पळय खजिनदार तेजी आमी कंप्लेन केल्या। हेज्या पयलीं तेंची कंप्लेन आमी विजिलन्सान केल्ली, थंय कितें एक्शन अजून काय तेंचेर जावंक ना। चौकशी बोर्डाचो पयसो तो गव्हर्मेंट सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या बोर्डांसून जो पयसो येता तो पयसो तो पागी आपूण खजिनदार म्हणून कोणाकूय जाता, रेजोल्युशन पास करूंक ना ना तेजें हें काडूंक ना, कोटेशन काडूंक ना, कितेंच कांय करिनासतना तेणें 48 लॅक्स काडले आनी त्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिला। कॉन्ट्रॅक्टर खंय आहा, काम खंय केलां, पयलींच पयशे दिवपाचें कारण कितें, विदावट कितें कांय करनासतना तिजोरीची चावी तेजे कडेन आसा म्हणून तो पागी कितेंय करतलो बिंदास आनी आपल्याच्यान कोणाच्यान कितें करपाक जाता असले एटिट्यूड उलयता खंय ते। खरें म्हणून जालें न्ही, हेज्या पयलीं आमी जायते फावटी गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाची आमी कंप्लेन बरयली। कितें 19 चेडवांनी जे खेळपाक गेल्लीं त्या चेडवांनी मेल धाडलेलो की सर्वेश म्हणून पळय फुटबॉल कोच आसा तेजेर तेंच्यांनी कंप्लेन केल्ली। त्या कंप्लेनीचेर सुद्दां गोवा बोर्डाचेर कांयच तेजेर एक्शन जावंक ना। आमी चीफ मिनिस्टराक कळयल्ली ह्या सर्वेशाचेर एक्शन जावपाक जाय, कांय जायना। सर्वेश कोण लागता म्हणून दवरला तेका अजुनूय आनी तेका बेश्टोच कानान कोणाची अशी हे घालून साफ करिना अशें करून तेका असोच काडला आनी कुशीक दवरला, पण तो थंयच मेल्लो आसता। ते 19 चेडवांक अन्याय जालो त्या चेडवांचेर, कोणें तांकां न्याय दिलो, तांकां लज करून दवरली, तांकां नाका जाले हे केले आनी तेंच्यांनी येवन पुलीस स्टेशनाक सांगलें सुद्दां जाल्यार ती केस थंयच्या थंय दामलेल्या भशेन केले। कोण आसा हितून, तो एक देसाय सर्वेश आनी आतां आमकां अशें कळोन येयलां की हो सर्वेश साखळेची मॅडम आसा पळय तिच्या वांगडा खंय गव्हर्मेंट सर्वंट हो तिच्या वांगडा खंय खंयच्या तरी पार्टनरशिपाक खंय बिजनेस करता। गव्हर्मेंट सर्वंटाक हें अशें करपाक मेळटा म्हणजे कोण तरी बरो मॅडमीचो सामको खाचीतलो कुशीतलो अशें आसा कशें दिसता। कित्याक इतली तेजेर दया माया दाखयता, तुमच्या घरान चेडवां ना, त्या चेडवांक इतले 19 चेडवांक न्याय मेळोना, ती साखळेची मॅडम एक दीस तरी गेली ते चेडवां कडेन चवकशी काडपाक। गोवा क्रिकेट एसोसिएशनान जो बोवाळ जाता जो हें जाता तेजेर कोणूच लक्ष ना। मिटींग जालें सुद्दां जाल्यार 6 जाता, कित्याक अशें तें आतां न्ही हे 48 लॅक्स म्हणून आमी पुलिसाक कंप्लेन केल्या की तेजेर पागीचेर एक्शन जावपाक जाय म्हणून। तेजेर आमी सगळीं कलमां बिलमां घातल्या आनी त्या कलमांक हेचे वरसून त्या पागीचेर एक्शन जावंक जाय। कित्याक तो हेज्या पयलीं तुमकां खबर आसा दयानंद नार्वेकर आसलेलो तेन्ना सुद्दां थंयसर अशेंच कोट्यांनी पयशांचे हे जाल्ले देवाण घेवाण हे जाता। सरकार पळयता तो कितें, सरकाराचें लक्ष ना। खात्यान हे पळय अशें आसतात, मेंबर आसतात जावं ऑफिसर असतात, ते लोक भितूरले भितूर तो पयसो कसो खाता, कितें खाता, अरे सेंट्रलाचोय म्हणून तो पयसो बोर्डाचो पयसो तो हो काडटलो आपल्याक जाय तशी दिता। तो इलेक्शनाची बी तयारी करता काय कितें, कित्याक देसाय तो सावड्डे इलेक्शनाची तयारी करता म्हणून येद्दे व्हडले बोर्ड मारता तो, येद्दे व्हडले बोर्ड मारता, शेत मारता, भितूरले किट्स व्हरोन आनी कोणाक दिता, तेज्यान तशे किट्स कोणाकूय व्हरोन दिवपाक जाता, थंय रिपोर्ट बरोवचो पडटा। कायदो कानी विसरनासतना आपल्याक जाय तशें गोवा क्रिकेट एसोसिएशन आपल्याक जाय तशें ते लोक सगळे जाण वावरतात, तेंचेर कोणाचें लक्ष ना कशें। आमचे चीफ मिनिस्टराचें खरें म्हणून जाल्यार थंय लक्ष आसूंक जाय। चीफ मिनिस्टरान तांकां हात सामके सैल करून सोडून दिला काय कितें, सैल करून सोडून दिला। हेजेर जर कांयच हें जायना जाल्यार फाल्यां मागीर लोक कोर्टान वयतले, कोर्टान वचपाची तयारी दवरलेली आसा लोकांनी दवरलेली आसा कोर्टान वचपाची। हे असले नाटक करता ते पागी विचारा 48 लॅक्स तेणें खंयच्या कॉन्ट्रॅक्टराक दिले, कित्याक दिले, रेजोल्युशन पास केला तेणें काय तेणें केन्ना कोटेशन काडला, खंय आहा ते पेपर, कितें जालें ते पेपर, कोण हो तेणें 48 लॅक्स दिवन आतां 4 का 3 म्हयने जाले, त्या हेजो कांयच ना, तो कॉन्ट्रॅक्टरूय दिश्टी पडना आनी कांय ना, ते धापून दवरलेल्या भशेन दवरता। आतां ते सर्वेसाचेर जाल्यार सर्वेसाचेर एक्शन ना, त्या चेडवांक इतले वयल्यान ते चेडवांक बदनाम करता, तुमी बदनाम जातली, तुमी अशें जातलें म्हणजे तेका थंय फावयला जाय तशें चेडवांक त्रास करपाक। ते सर्वेशाक खरें म्हणजे कसो तरी भायर मारपाक जाय आसलो, पण तेका फुड्यान दवरला आनी परत थंय येता तो ते चेडवांक त्रास करपाक, तांकां पळोवन तांकां जीव दिवपा सारकें येता। अरे ही स्पोर्ट आमच्या गोंयचो अभिमान, ती बायलां चेडवां, त्या अभिमानाक तुमी काबार करताय। जशें कुस्तीच्या चेडवांक काबार केलें तुमी, जशें हांकांय बी काबार करता कितें ह्या सरकाराचें कितें, हे धोरण कितें सरकाराचें। बेटी बचाओ बेटी पढाओ म्हणटा, बेटी बच भी नहीं रही, बेटी पढ़ भी नहीं रही, रेप तो जरूर हो रही है,
डिमॉलिश भी हो रही है, खून भी हो रहा है. हे कितें हे सरकाराचे हे. आनी जेता मात्र व्हडले आमी भुरग्यांक फुडें व्हरपाक सोदतात, आमी चेडवांक अशें दितात, आमी चेड्यांक अशें दिता. कितें दिता? फक्त तोंडाची बातांनी भीक मागून खाता. हेजेर सारकी चवकशी जावपाक जाय आनी तेजेर एक्शन जावपाक जाय. त्या बाकी घराची वाट दाखोवपाची चड गरज आसा. कित्याक खजिनदार जालो म्हणून ताका जाय जाय तसो तिजोरीची चावी आसा म्हणून जाय जाय तसो पयसो व्हरोन खंय कोणाकूय दितलो आनी तेजेर मागीर आज्जेचो बटवो घेतलो तें कोता येवचें ना. मातशी चवकशी करा, चवकशी जावपाक जाय. क्रिकेट असोसिएशनाचे पागी पळय आसा खजिनदार, तेजें म्हणणें आसा की आमकां ऑडिट लागना, आमकां विजिलन्स लागना, आमकां कांय लागना. ताका कांयच लागना खंय. तेजेर खंय कोणें इन्क्वायरी करपाक जायना. हो जेचे कडसून पयसो येता तेजेच कडेन तेजी आतां कंप्लेन घालता. ताका खंय कितें लागता, खंय कितें लागना तें पळोवया. कळ्ळें न्ही. कितें आसा, लूट चलोवपाक गोवा क्रिकेट असोसिएशन म्हणटा ताका. आनी ते अशें जर हांगासर तेंची अंधाधुंदी चल्ल्या, सगळी चोरपणां चल्ल्या आनी सांगता आमकां ऑडिट लागना, आमकां गोवा सरकार लागना. अरे हो बोर्ड, तो बोर्ड म्हणटात ताका, आनी त्या बोर्डाची अशी हेंच्यांनी वेवस्था